Welcome back to Ingwa News. The Goa Pradesh Congress Committee paid tributes to former Prime Minister Rajiv Gandhi on the occasion of Anti-Terrorism Day, recalling his leadership and contribution towards democracy, peace and technological progress in India. The program, attended by several Congress leaders including Amit Patkar and Yuri Alemao, began with garlanding of Rajiv Gandhi's statue at the Rajiv Gandhi Medical Complex in Bambolim, followed by a tribute meeting at Congress House in Panjim. ह्या देशाचे आदले प्रधानमंत्री भारतरत्न श्री राजीव गांधीजीची आज पुण्यतिथी आणि तांकां आर्गां ओंपपाक आमचे फूल काँग्रेस परिवार आज आमी हांगा आयिल्ले आनी म्हाका दिसता राजीव गांधीजीची प्रेरणा घेवन मुखार वचपाक जाय, कित्याक एक यंग एज्युकेटेड प्रायम मिनिस्टर जाणें ह्या देशाक मुखार व्हरपाचो प्रयत्न केलो. पूण आज आमी पळयतात की एक गोष्ट आमकां लक्षान आयली की देशाचो प्रधानमंत्री म्हणटा तो शिकिल्लो आसपाक जाय. ही शूड बी एज्युकेटेड, देन ओन्ली द कंट्री कॅन प्रॉस्पर. परत एकदां आयच्या ह्या दिसाक जाका आमी एंटी टेररिजम डे म्हणटात, ज्या दिसा तांचो टेररिजमाक लागून जीव गेलो, देवा कडेन मागता की तांच्या आत्म्याक शांती मेळची आनी जी जी तांची स्वप्नां आशिल्लीं, तांचो पुत्र आमचो लिडर श्री राहुल गांधीजी हो आज देशभर तांचे स्वप्न मुखार व्हरपाक झुजता हे भारतीय जनता पार्टी कडेन. सो एज अ काँग्रेस परिवार, एज अ काँग्रेस फॅमिली आमचो तेंको तांकां सदांच आसता. तुमकां कितें सांगचें दिसता? मेन म्हणल्यार आमी स्वर्गीय राजीव गांधी हाचे यादीन ताका मान दिवपाक हांगा आयिल्ले आसा. बेसिकली लेट राजीव गांधी हांणी ह्या देशाक जें केलां पळय तें आजच्या ज्या काळान, ज्या BJP सरकाराच्या काळान जें चलता तें 1-5% अशें सुद्दां येना म्हणल्यार जाता. म्हणजे आज जें चलता ते भाशेन तेणें केल्लें तें आमकां हें दिवपी कितें म्हणटा युथांक पळय सद्या वोटींग पावर दिवपी राजीव गांधी आनी सत्या लागून झगडपी राजीव गांधी सांगपा म्हणून. आनी फायनली तो बळी पडलो देशा खातीर झगडटा आसतना. सो ह्या दिसाक आमी ताका मान दिवपा खातीर हांगा आयिल्ले आसा. आनी असले लिडर आमचे काँग्रेसीन कितलेशे आसा जे देशा खातीर झगडले आसा, आपले प्राण दिल्ले आसा. आनी हेच भाशेन आमी ह्या काँग्रेसी पार्टी थ्रू आमकां आनिकूय लिडर अशें जावचे ही आमची एक अपेक्षा आसा. मोहननाथन ताचे पयलीं सगळ्यांनी उल्लेख केला. आमचे सोंपिल्ले आदले प्रधानमंत्री राजीव गांधी हे म्हाका दिसता संवसाराक तेन्ना आतंकवादीच्या हाताखाल उतरले, पूण ताची विचारधारा अजूनही समाजामध्ये आसा. आणि न्हयच काँग्रेस पक्ष पूण म्हाका दिसता देशभर आणि विदेशांत सुद्धा ताची विचारधारा अजूनही लोक मानून घेतात. काय ताचे प्रोग्राम्स, तांचे कार्य एज प्रायम मिनिस्टर, एज काँग्रेस अध्यक्ष आणि काँग्रेसीचो एक वरिष्ठ फुडारी म्हणून ताणें केलें, ताचो उल्लेख म्हाका दिसता जाला आनी परत हांव रिपीट करिना. पूण म्हाका याद जाता की हें कार्य विकासाचे फुडें व्हरपाक पयलीं म्हाका दिसता तेणी पावलां जी उखल्ली, देशान एक शांतीचें वातावरण तयार करप. आनी हें शांतीचें वातावरण तयार करपाक ताचे पळय महत्वपूर्ण तेजें एक योगदान जें आसा. पयलें पंजाबाक तेणें शांती हाडली. राजीव लववाल ही सकट पंजाबाक शांती हाडून पंजाबाचो विकास तेणें केलो. ताचे मागीर तेणें आसाम पीस एकॉर्ड केलो. आनी म्हाका दिसता ताचे फाटोफाट तेणें श्रीलंकेक ते LTTEचे पीस एकॉर्ड करून थंय शांती हाडपाचो. आनी अशें अनफॉर्च्युनेट दुर्भाग्य की आतंकवाद्यानूच ताचो घात केलो. पूण ही शांतीची विचारधारा, देशभर शांती आसप लोकां मदीं आनी शांती आसतूच जाल्यार विकासाचें काम फुडें वचूंक शकता. तें म्हाका दिसता आमी चालू दवरूंक जाय. म्हाका दिसता देशान आयज खूब चळवळी चल्ल्यात बिकॉज लोक खुशीना. काय जावं आमचे पर्यावरण, जावं आमचे दुसरे बेरोजगारी जाल्या,
लोकांक सुसेग ना आणि जेन्ना सरकाराचे प्रयत्न दिसना की लोकां मदीं एक एकवट हाडपाक, लोकां मदीं एक शांती हाडपाक, म्हाका दिसता काँग्रेस पक्षाचे तर्फे आमी फुडें सरूया. आज जो आमी एक प्रेरणा घेवन फुडें या की आमी सदांच ही विचारधारा आमच्या मदीं आसतली आनी आमी काँग्रेस पक्ष म्हणून तरी एका मतान फुडें सरतले आनी लोकां मदीं एक शांती हाडपाचो प्रयत्न करतलेच. आयज आमकां दूख भोगता राजीव गांधी संपलेल्या ताचो उगडास करपाक. म्हाका उगडास आहा तो मोर्चांनी पयलीं 3 दीस पयलो गोंया आयलो आनी बराबर आमी जेवले उलयले सगळी करून आनी 2-3 दिसांनी आमकां कळून आयलें की राजीव गांधी टेररिस्ट आहा. आमी जाणो सगळे आमी सिनियर मनीस की कितेंय तरी देशांत गांवांत आमी करतले शेंबऱ्यांनी लोक पावना पूण कितें वायट करतलो जाय एकलो मनीस बरो. देखूनच आयज आमी सगळे राजीव गांधीचो उगडास करता आसतना हो एंटी टेररिजम डे म्हूण आमी मानतात. न्हय फकत इंडियेक एरे कडेन लोक मानतात गो तांणी फिक्स करूंक. म्हाका उगडास आसा जेन्ना सगळो राजीव गांधी प्रायम मिनिस्टर जालो आनी तो युएनूत वचून ताणें एड्रेस केली. सगळे जगाचे लिडर अजाप जाले की आमच्या देशांत असलो लिडर यंग लिडर आहा. सगळ्यांनी आमच्या देशाचो रिस्पेक्ट वाडलो कित्याक तो एक विजनरी आशिल्लो. सांगू ते भशेन देशांतूय पंचायत रूल तांणी बायलांक चिंतलें की बायलो नासतना देश वयर सरूंक शक्य ना, बायलो नासतना एक घराबो वयर सरपाक शक्य ना. तेन्ना बायलांक तांणी मुखार सरपाक पंचायतांत राज्यांत काडलें. तेच बराबर तेन्ना तांणी चिंतलें 18 वर्सांचे भुरगे कितें कितें वयर पावल्ले आसा. जेन्ना देश आमी पोल आसता तेन्ना कित्याक तांकां वोट ना आनी 21 वर्सां आशिल्ले तेन्ना तांणी 18 तेन्ना लिडर्स आहेत तांकांय तांणी वोट दिवन वयर काडली. सांगपाक तो एक व्हडलो विजनरी आशिल्लो. आमचे आतां आमी मोबायल गेम भोंवताय तांणी सुरू केली कित्याक ताणें पळयलें हेर देशांनी कितें आहा आनी तो मागीर थोडो तेंप उरलोलो जाल्यार कितें करपाचो देशा खातीर फकत हो देव जाणा. तो चड उलोवपी न्ही, काँग्रेस करून दाखयली. तांणी हिंदू क्रिस्तांव मुसलमानांक बाई काँग्रेसान मुखार येयले. आयज न्ही, आज जो सरकार आनी पार्टी जो आसा तो डिविजनाचेर मुखार सरूंक शकता. हें काँग्रेसान करूंक ना. देखून हांव मागतां परतो आमी काँग्रेस गोंयां हाडपाक जाय आनी ते आमचे आतां ना. तुमचे सगल्यांचे आमी तुमी सगल्यांनी आमी वावरूंक जाय. एकल्यांनी आपल्या गांवांत विलेजीन वाड्यांत आमी लोकां मुखार वचून लोकांक दाखोवपाक जाय हे सरकारान गोंयांत कितें केलां तें कितें करून गोंय आमचें फाटीं येलां. एनवायरमेंट काबार करप्शन कितलें वाडलां हें फकत उलोवन दाखोवपी करपाक कांय ना. तेन्ना हांव तुमचे कडेन मागतां की आयज आमी जेन्ना सगळे राजीव गांधीचो उगडास करतात तेन्ना आमी सगळे वावुरया. जी एक पार्टी गोंयांत देश वयर काडलो, जी एक पार्टी काँग्रेसान गोंय वयर काडलें की आमी परते हें हाडून जी आयज आमचें गोंय फाटीं वता तें मुखार परते हाडपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय. आनी आमी तुमी सगळे वावुरले जाल्यार हें जरूर जातलें आनी आमी करून दाखोवपाक जाय. हें म्हणून आमी 2 उतरां सोंपयतां.